रामा काणकोणकार जो एक मूळ गोंयकार सोशियो पॉलिटिकल एक्टिविस्ट, मूळ गोंयकार म्हणल्यार तो शेड्यूल्ड ट्रायब कम्युनिटींतलो एक सोशियो पॉलिटिकल एक्टिविस्ट जो सरकाराच्या विरोधात स्टँड घेता आणि कणखर स्टँड घेता, ताजेर जो प्राणघातक हल्लो जाला आज, म्हणल्यार जो अटेम्प्ट टू मर्डर जाला, हो म्हाका दिसता इज एन अटेम्प्ट टू मर्डर द स्पिरीट ऑफ गोवा. गोंय म्हणटा तें गोंयांत जंगल राज्य नाशिल्लें केन्नाच, आनी जे कोण उलयतात ते लोकांचेर हल्लो करप आनी तांकां सायलन्स करपाक प्रयत्न करप, हें सामकें दिसा ढवळ्या जावपाक लागलां. जे 6 जाणांनी ताका अटॅक केलो तांणी आपले तोंड बसून लिपोवंक ना, तांकां सरकाराचें मातशेंय पडूंक ना. सरकार म्हणटा ती वस्त गोंयांत नाच, गोंयचे पुलीस म्हणटा ते मेले अशें तांचे खातीर तरी आसा. आनी हें केन्ना जावंक शकता? हें फक्त जावंक शकता जेन्ना पॉलिटिकल बॅकिंग असले गुंडागिरीक आसा तेन्ना. हें जे जंगल राज्य गोंयांत दिश्टी पडटा हें रुलींग पार्टीच्या आदारान दिसूंक येता, हें सगळ्यांक खबर आहा. हे जे व्हडले व्हडले कुप्रसिद्ध गुंड आसात ते कोणाचे बर्थडेक दिश्टी पडटा, ते तांचे केडर म्हणून दिश्टी पडटा, ते खंयचे जीसीएचे इलेक्शनाक दिश्टी पडटा, हें सगळ्या लोकांनी पळयलेलें आहा. गोंयांत सगळ्यांक खबर आहा की पुलीस म्हणटा ते केज्ड पॅरट जाल्ले आहा. पुलीस वगीच उलयता, डीजीन पयर सांगना की ना गोंयांत गँग वॉरफेअर ना म्हणून. म्हज्या मतदारसंघात फायरिंग जालें, तो म्हणटा ते गँग वॉरफेअर न्ही म्हणून. आतां हें कितें? हें आज उलयता त्या लोकांक जर अशें अटॅक करूंक लागले, सगळ्यांचो म्हाका दिसता सगळे टार्गेट फाल्यां जावंक शकता. आज तो रामा, फाल्यां ते आनी कोणूय जावंक शकता. आज म्हाका, फाल्यां तुका, सगळ्यांक आहा हें. आनी हें जर आमी काबार करूंक सोदतात आनी गोंयांत जर आमी खरें कायदो आनी सुवेवस्था आसा म्हूण दाखोवंक सोदतात जाल्यार म्हाका दिसता 24 वरांनी जर हांकां अरेस्ट केलें ना आनी तांचे फाटल्यान कोण जो कॉन्स्पिरेटर आहा ताका सरकारान जर एक्सपोज केलो ना आनी गोंयच्या पुलिसान एक्सपोज केलो ना, म्हाका दिसता आमी रस्त्यार येवपाची गरज आहा. गोंय बंद करून हे कोण जे गुंडांक सपोर्ट करपी आसा हांकां एक्सपोज करूंक जाय आनी हांकां पॉलिटिकली ऑस्ट्रसायज करूंक जाय आनी हांकां राजकारणांतले नपश्यात करूंक जाय. कित्याक ही गुंडागिरी आज सारखे खुलेआम चालू आहा आनी ही पॉलिटिकल प्रोटेक्शनानूच आहा. मुखेलमंत्र्यान स्टेटमेंट काडला की आपूण अलाव करचो ना, आपल्याक इन्स्ट्रक्शन दिल्या, हें सगळें बरें आहा. मुखेलमंत्र्यान ताका रामा काणकोणकाराक व्हिजीट करूंक जाय आशिल्लो, कित्याक करूंक ना व्हिजीट? आनी जे मनशाक असो भशेन मारला तो आज उरलो तो व्हडलो, मातसो कोण जर जाणटो आशिल्लो जाल्यार तो मनीस मरपाचो. सो हें गोंय पावलां खंय? हें 1990s जे बिहारान जातालें ते 2025 गोंयांत जावंक लागलां. सो हें जे जंगल राज्य गोंयांत जें आयलां तें हांव कंडेम करतां आनी क्लियर कट लॉ एंड ऑर्डर कोलॅप्स जाल्लें आहा हें एक्सपोज जाता आनी गोंयचो सरकार हातूंत रिस्पॉन्सिबल आसा. गोंयच्या सरकाराचो डायरेक्ट रोल हातूंत आहा हें म्हाका कळटा. नाल्यार हें अशें जावंकूच शकना. येदी व्हडली गुंडागिरी जावप ती पॉलिटिकल प्रोटेक्शनाचे शिवाय जावंकूच शकना. आनी हाजे खातीर एक स्ट्रिक्ट एक्शन, डिटरंट म्हणून फुडें असलें केन्नाच जावंक जायना म्हणून एक बरें सारकें निर्णायक कृत्य सरकारान आनी गोंयच्या पुलिसांन करून दाखोवंक जाय. आनी हें जर दाखयलें ना जाल्यार गोंयचे पुलीस आनी गोंयचो सरकार हाजे फाटल्यान आहा, हे अटॅकाचे फाटल्यान आहा, हे अटेम्प्ट टू मर्डराचे फाटल्यान आसा अशें सिद्ध जातलें.